डिसेंबर आनी गोंयचे नाते वेगळेच. हो म्हयनो हो क्षण लेगीत खूब देगदिनो आसा. तर अशा कर्तृत्वी मनशाक परबी भेटोवन तुमच्या लागीं मागता. आयज आमचे मदीं आमचे गोंयचे सीएम आमी आयज तुमचो शाल श्रीफळ आनी फुलां दिवन सत्कार करतात. सावियो बरेरा, सिडनी गांवकर, सिडनी लुकास, स्टेलन लुकास, वेलरॉय कार्वालो, विक्रम वेंकटचलम, पाउलो डिसोजा जे मॅनेजर आसा टिमाचे, जूड बरेटो जे कोच आसा, लियान बरेटो जे फिजिओथेरपिस्ट आसा, जॉन्स हो पुरस्कार फावो जाला. स्वराच्या दुरुपयोगा आड सातत्यान जागृताय निर्माण करपाच्या वावरांत तुमकां वैदेही पाटकर 2014चो पुरस्कार फावो जाला. तशेंच अल्कोहोलिझम अँड सबस्टन्स ड्रग अब्यूज ह्या मेळात तुमी भोवमान करतात. मुद्दम मुखार येवन तुमी हो सत्कार स्विकारचो. शाल श्रीफळ आनी फूल दिवन तुमचो आमी सत्कार केलो आसा. चॅम्पियनशीप राज्य पावंड्या वयल्या सर्तींत तुमकां भांगरा पदक फावो जाला. 2006 सालान तुमकां मडगांव जाल्ल्या राज्य पावंड्या वयल्या वेट लिफ्टिंग चॅम्पियनशिपान भांगरा पदक फावो जाला. आनी 37व्या फुडले सुवातेर आमी भोवमान करतात. मोदी जी तुम आगे बढ़ो, वंदे वंदे. परत एक फाटी ताळ्यांचो गडगडाट जावचो. आंतोन बाबाचो जर प्रवास पळयलो तेणे आज खूब बरें भाशण केलें. 91तल्यान आयज पर्यंत ताणें आपलो राजकीय प्रवास सांगलो तो खरोखरूच वाखवण्याजोगी आसा. हांव ताचें खूब खूब अभिनंदन करता. आनी आमदार आसचो जाल्यार असो आसचो हें हांव नक्की सांगता. तो सातत्यान लोकां खातीर आसा. पयलीं आसचो आनी मागीरूय आसतलो. कारण तो आमदार जालो म्हणून लोकांक विसरूंक ना. लोकांनी ताका आमदार केलो आनी चड काम लोकांक कशें करप हाचे सातत्यान प्रत्येक डिपार्टमेंटांतल्यान प्रत्येक काम. आनी तेंय बी कसलें आमी म्हणटा लोकांचें काम म्हणटा आसतना ते शेताचें आसतलें, ते खेळाचें आसतलें, ते कल्चराचें आसतलें, लोकांच्या नोकऱ्यांचें आसतलें. अशे बारीक बारीक विशय घेवन तुमी जर पळयशात जाल्यार कुट्टाळी ह्या मतदारसंघाचेर तेजो खूब मोग आहा. ताजे प्रत्येक एसोसिएशन, कुट्टाळी फार्मर्स क्लब, कुट्टाळी कल्चरल एसोसिएशन, कुट्टाळी फुटबॉल क्लब, सगळे कितें ते कुट्टाळी. म्हणजे तुमी विचार करात, कुट्टाळीचे भुरगे खेळांत फुडें वचोंक जाय, कुट्टाळीचे भुरगे कल्चरांत फुडें वचोंक जाय, कुट्टाळीच्या शेतकारांनी शेत लावपाक जाय, कुट्टाळीच्या सगळ्या महिलांनी त्यांचे सेल्फ हेल्प ग्रूप बरें चलोवपाक जाय. हे सगळें तो ताजी मिसेस आनी ताजी पुराय टीम, पंच सरपंच त्या सगळ्यांच्या खातीर नेटात पयली एकदा ताळयो मारा. आज 6 प्रोजेक्ट वेगवेगळ्या तरी फाउंडेशन स्टोन घातल्या. त्या 6 प्रोजेक्ट आमी इन टायम म्हणजे सांकवाळ आसतले किंवा तेजी उरलेली जॉगर्स बाग रेडी करपाक घेतला. ती खंयची पंचायत? सांकवाळ उपासनगर. म्हणजे प्रत्येक प्रोजेक्ट जो आसा पळय न्ही म्हणजे 50 लाखापासून 2 कोटी तो चड भुरग्यांक आनी लोकांक कसो उपयोगी येतलो हाजो तेणी पळयला. हांव खरोखरूच म्हणजे मनापासून तेजें खूब खूब अभिनंदन करता. खंयचो बारीकसो रस्तो आसतलो आनी हे केन्नाच पळोवंक ना तेणी. देवूळ खंयचे पुरीस आनी सगळ्या खातीर काम करप हें चड म्हत्वाचें आसा. म्हणजे म्हाका तेणी आज देवळांनी व्हेलो आनी खुर्सा कडेन व्हेलो म्हणटा तसो. सगळ्या तरेन अशा पद्दतीन तेणी वयल्यान सांगलें की सगळे बारीक लोक हे सातत्यान आपल्या बरोबर आसा आनी आपूण तेची प्रत्येक कामां करपा खातीर सातत्यान वावुरता. म्हाका खूब खोस भोगता. आयच्या ह्या वाडदिवसाच्या दिसा तेणी एक 2-3 प्रोजेक्ट सांगला. ताका फ्लायओव्हर करपाक जाय किंवा ताजें मेन जंक्शन जे केसरवाळ स्पिगी कडेन आसतना तें जंक्शन जे एअरपोर्टा वयल्यान येता
ते एकूच जंक्शन त्याच्या खातीर पुराय साऊथ गोवा खातीर आसा. म्हणजे तेणी मागता आसतना पुराय साऊथ गोवाचे ट्राफीक कंजेशन कमी जातले आणि नक्कीच तोय प्रोजेक्ट येता त्या काळात आम्ही हातात घेता हे नक्कीच सांगता. तोय प्रोजेक्ट आमी ट्राय करतले. फाटल्या त्याच्या वाढदिवसाच्या निमित्तान आम्ही जुवारी ब्रिजाचे उक्तावण केले पयल्या लेनीचे. म्हणजे तुम्ही विचार करात मदीं हांव त्याच्या मतदारसंघात आयलो तेन्ना वेगवेगळे त्याचे मार्केट वेगवेगळे कॉम्प्लेक्स हाजेय त्यांनी इनॉग्रेशन बाकीचे फाउंडेशन स्टोन घातले. अशाच पद्धतीन त्याच्या पुराय बाकीच्या सगळ्या प्रकल्पाक सातत्यान माझ्या सरकारा कडल्यान फक्त माझ्याच न्ही मोदीच्या सरकारा कडल्यानूय सहकार्य आहा ताका. कारण जे फ्लायओव्हर आणि बाकीच्यो ज्यो सगळ्यो गजाली करपाक जाय त्यो डबल इंजिनाच्या सरकारा कडल्यान करपाक जाय. त्या खातीर मोदीजीचो आशिर्वाद बाब आंतोन बाबाक आसा. त्या खातीर अभिनंदन. हांव कित्याक सांगता कारण तुम्ही जर पळयशात आयचो अंडरब्रिज आमी जेका म्हणजे आतां पर्यंत लोक थोडे कशे निवडून येयले पळय न्ही ते झगडातूच रावले सरकारा कडा. सरकारान आसतनाय झगडले. काम करून घेवपाक जाय ते थंयच उरले. म्हणजे कोण तरी आमी म्हणटा तर रेल्वे क्रॉस करपाक जाय आसत आतां काय रेल्वेचो आमी रेल्वे रूळ काडून उरूंक शकना. रेल्वे बंद करूंक शकना. आमकां सोल्युशन काडपाक जाय आणि लोकांक सोल्युशन काडटले जाल्यार ओव्हरब्रिज बांदपाक जाय जाल्यार अंडरब्रिज बांदपाक जाय. आज एक अंडरब्रिजाचे त्यांनी फाउंडेशन स्टोन घातला. फुडल्या 6 महिन्या भितर दुसऱ्या अंडरब्रिजाचे आम्ही फाउंडेशन स्टोन घालता. एका म्हणटात आमदार फक्त झगडत बसप आणि गाडी सवप इतके करप न्ही. लोकांचे प्रश्न सुटावे करप हे चड महत्वाचे आसा आणि ते प्रश्न सुटावे करपा खातीर तो सातत्यान वावुरता. सगळ्यांच्या मदीं वावुरता आणि तेकाच लागून आमी सगळ्यांनी तेका तेंको दिलात. हाज्याय फुडें आनीकूय तेंको दिवपाक जाय अशें म्हाका दिसता. माननीय मोदीजीच्या नेतृत्वाच्या सकयल डबल इंजीन सरकारान वेगवेगळी कामां आमी गोंयांत केल्या. इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाच्या बरोबर ह्युमन डेव्हलपमेंटाचेर आमी भर दिला आणि आमी मानवी विकास जेका आमी म्हणटा ह्युमन डेव्हलपमेंट म्हणटा आसतना प्रत्येक मनशाचो विकास जावपाक जाय. तो सोशल वेलफेअरच्या स्किमीचेर आसूनी तो शिक्षणाच्या बाबतीत आसूनी किंवा तो जॉबाच्या बाबतीत आसूनी. म्हणून आम्ही ताणे जशें सांगलें स्वयंपूर्ण गोवा 2.0 हाच्या अंतर्गत स्किलिंग रिस्किलिंग अपस्किलिंग हो कार्यक्रम काढला. एप्रेंटिसशीप प्रोग्राम आम्ही सुरुवात केला. जे भुरगे फुडें उबे आहात ग्रॅज्युएट जावन 10वी जावन 12वी जावन बेकार रावपाची गरज ना. एप्रेंटिसशीपीक जॉईन जायात. आयच्यान म्हाका दिसता म्हणजे जे नोकऱ्यो येवपाच्यो आसा तेका फुडें एप्रेंटिसशीप कंपल्सरी आसा. तेका एक्सपिरियन्स कंपल्सरी आसा. त्या खातीर त्याय नोकऱ्यो जॉईन करतना ते गरजेचे आसा. फायनाक आमी ट्रेनिंग घेवपाक सुरवात केल्या. ही ट्रेनिंग खूब मोठ्या प्रमाणात आमी स्वयंपूर्ण गोंयच्या अंतर्गत दिता. तुम्ही सगळ्यांनी ताचो फायदो घेवचो. दवरलो. खरें सांगपाचें म्हणल्यार हांव हाजे पयलीं केन्नाच हांवें बर्थडे सेलिब्रेट करून नासलो. पूण लास्ट इयर साकून जेन्ना आमचो जुवारी ब्रीज जेन्ना म्हजे बर्थडे दिसाक इनोग्रेट जालो ताच्या उपरांत आयज हो सेकंड बर्थडे हांव सेलिब्रेट करता. कारण थँक्यू सर. आयज म्हाका दिसलें जेन्ना म्हजो हे 2 प्रोजेक्ट आशिल्ले आनी ते 2 आयज आमी सगळे फुडें 5 प्रोजेक्ट आमी फाउंडेशन स्टोन घातला. पूण मेन म्हणटा ते म्हाका सारके आमचे केसरवाल स्प्रिंग आनी आमचो कांसावली जो बायपास रोड आसा हाचे आमकां मेन म्हाका जे म्हणजे मेन प्रोजेक्ट हे आयज म्हाका दिसता 1.5 वर्सां मदें हे आमी आयज फाउंडेशन स्टोन घालेलो आसा. म्हाका दिसता हे दोनूय प्रोजेक्ट जे आसात ते आमचे सा गरजेचे. हांव जाणा आमचे जे कांसावली जे भाव भयणां हांगासर जायते त्रास जाताले. तुमकां खबर आहा जेन्ना रेल्वे जेन्ना स्टॉप जाता कांसावली बाजारांत थंयसर रेल्वे स्टॉप जाताली आनी आमचे जायते भाव भयणां जावं इस्कॉलाची भुरगीं ती रेल्वे पोंच्यान क्रॉस जाताली आनी ते जायते हांगा थंयसर एक्सिडेंट बी जाले आसा. थोडे पांय गेले थोडे हात गेले थोडे एक्सपायर्ड जाले अशे जायते इन्सिडेंट जाल्ले की आमकांय बरें दिसनासलें. पूण आयज हांगासर आमच्या CM सरान येवन ते फाउंडेशन स्टोन घातलेलो आसा आनी हांगासर जो आमचो
बायपास रोड जो आता आमच्या म्हाका दिसता एक 6 म्हयन्या भितर हो रोडूय कंप्लीट जातलो. ताका लागून चिंतलें आमी हो इतलो व्हडलो प्रोजेक्ट जो आमचो जाता जाल्यार एक ल्हानशी आमी बर्थडे सेलिब्रेट नांवान हो आमी उद्घाटन करचें अशें म्हणून हांवें हो आयज धाकटोसो आमी हांगासर प्रोग्राम दवरलो. तशेंच आमचो जो कॅन्सरवाल जो स्प्रिंग आसा तुमकां खबर आसा, जो कॅन्सरवाल जो आमच्या हो सेंटर जावन आसा, वास्को वच, मारगांव वच, पेंजीम वच, फोंडे वच, मारगांव वच, हो आमचो सेंटर जावन आसा. आनी इतलो तुमकां खबर आहा इतले ट्युरिस्ट जे आमचे कॅन्सरवाल येता ते तुमकां सगळ्यांक खबर आहा. आनी हो डेवलप जावपाक जाय. आतांच आमकां सर सांगतालो पयलीं 10 वर्सां पयलीं देखून प्रोसेस कोरया अशें म्हणून उलयताले, पूण जेन्ना हांवें हो प्रोजेक्ट हातीन घेतलो, जो प्रपोजल हांवें गोवोरमेंटा म्हणून मारलो, जेन्ना आमचो CM सर, राहुल गांवते सर, मागीर आमचो गणेश सर हेणें म्हाका खरेंच हांव उपकारी जावन आसा ताचो. जेन्ना हाणें थिकायनूय म्हाका जाता तितलो जे फायल मूव करपाक म्हाका सपोर्ट केलो आनी आयज आमी ताचें उद्घाटन केल्लें आसा. इतल्या वर्सांनी म्हाका दिसता आमचे कोर्टाचें ट्युरिजम जें म्हाका दिसता आमी सदांच म्हणटात जेन्ना आमी दर्या सायडीन ट्युरिजम जाता, पूण आमचे गांवांनूय आमच्या केलोसी विलेजानूय ट्युरिजम वाडटलो. आनी म्हाका दिसता आमचें ब्युटिफिकेशन जे आमी कॅसरवाल आहा ते ब्युटिफिकेशन करून आमचो बरो हो कॅसरवाल हो ब्युटिफिकेशन हो आमचो कॅसरवाल जातलो. हांव सजमवतां. म्हज्या मोगाल भाव भयणांनो, हांव जाणा जेन्ना तुमी सदांच म्हाका हेल्प केलो आसा, सदांच म्हाका तुमी तुमचो आदार दिल्लो आसा. जेन्ना आमचे वोटर्स तशेंच वर्कर्स तशेंच आमचे सपोर्टर्स जे आमचे कोर्टाली कॉन्फरन्स म्हाका केन्नाच कमी करूंक ना. जेन्ना हांव उलो मारता तेन्ना तुमी म्हज्या बारा रावली. खरेंच सांगपाचें म्हणल्यार म्हजी हिस्ट्री भरपूर लांब आसा. थोडे उतरांनी हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. जेन्ना हेच वाड्यान 1991 एक्चुली हांव सांगपाचो म्हणल्यार म्हाका पॉलिटिक्सान येवपाची कांयच केन्ना चिंतूंकूच ना हांव पॉलिटिक्सान पावतलो म्हणून. होच एक चिंतालो एक फुटबॉल प्लेयर जातलो काय, म्हाका एक इत्सा आहली हांव एक फुटबॉल प्लेयर जातलो म्हणून. पूण कांय कारणान हांव सगळे आमचे क्लबान कुट्टाडे जे क्लब आहले ते सगळे क्लबान हांव खेळलो. पूण कांय कारणाक लागून हांव ऑल रावंडर म्हणल्यार जाता म्हणल्यार हांव गोलकिपरूय बॅकूय घेवतालो, फॉवर्डूय घेवतालो, हाफूय घेवतालो. खंयचीय प्लेस म्हाका दिली जाल्यार हांव तो खेळ करून दाखयतालो. तेन्ना म्हाका दिसलें, म्हाका लोकांनी म्हणलें, म्हाका दिसलें की हो खंय तर एट्रॅक्शनाक येयला. आनी म्हाका लोकांनी आमच्या वाड्या लोकांनी हेच वाड्यान आमच्या आरवाले वाड्यान लोकांनी म्हणलें तूं पंचायत इलेक्शनाक वच. आनी म्हाका फोर्स केलो. तेन्ना सांगून 1991 जेन्ना हांवें पयले स्टे मारले पंचायतान हांवें एंट्री मारली. आनी फर्स्ट टायम जेन्ना हांव एंट्री मारता तेन्ना हांव डेप्युटी सरपंच जालो. 20 वर्सां हांवें पंचायतान काम केलें. डेप्युटी सरपंच जालो, 2 फावटी सरपंच जालो. इतल्यान कामां जावंक ना. लोकांक म्हाका आनी फुडें वयलो. 2 फावटी ZP जालो. जो मोग म्हाका दिला तो हांव केन्ना विसरूंक शकचो ना. आनी तितल्यानूय न्हय, हालीं आतां आमचे मेर्सियान हाकाय डेप्युटी सरपंच केलें कुट्टाडी पंचायतान. आनी आतां ते ZP आसा. इतलो म्हाका इतलो तुमी मोग दिता तो हांव केन्ना विसरूंक शकचो ना. कित्याक दोगांयकूय तुमी म्हाका वाखाडली आनी हे आयज पॉलिटिकल लेवलाचेर तुमी पावयली. आनी आयज हांव MLA आसा, तुमच्या आदाराचेर MLA आसा. जे म्हजे लागीं कितें जाता ते हांव सदांच तुमचे फुडें हांव दवरतां. म्हजे लागीं कितें जाता ते हांव तुमकां पावयतां. खरेंच म्हज्या मोगाल भाव भयणांनो, 1993 जेन्ना हांवें धाकटी एक वॅन घेतली, मारुती वॅन. आनी तेन्ना म्हाका दिसता तेन्ना घरांनी चडच्यो गाडी आसोंक ना. जेन्ना कोणूय कितें जालो जाल्यार म्हाका फोन करतालो, आपयतालो. जावं एक्सिडेंट जावं डिलिव्हरी जावं कोण बरो ना तेन्ना हांव रोखडोच जी आमची मारुती घेवन आतां जर आमचे एम्बुलन्स 108 आसा, पूण त्या टायमार एक गाडयो तितली आसोंक ना. उलो मारलो जाल्यार आमच्या आरवाडच्या लोकांक गांवच्या लोकांक खबर आसा. खंयच्याय टायमार उलो मारलो जाल्यार हांव लोकांक पावतालो, हांव हॉस्पिटलान वतालो. हेंच म्हाका दिसता लोकांचो जो म्हाका आदार मेळलो आनी जें हांव कितें करता तें ताका मारलें. आनी ताकाच लागून म्हाका आयज हांगासर एक MLA म्हणून दवरलो आसा. परत म्हज्या मोगाल भाव भयणांनो,
1994 जेन्ना कोर्ताली कॉमदा ट्रेडंट एसोसिएशन आमचे 245 ट्रेडंट आसा आनी तेन्ना भरपूर हांगासर एक इश्यू जालो जो आमचो मानसीचो इश्यू जालो तेन्ना आमी शेतां आमची जे आमी शेतां रोयताले ते मानशेर येवन शेतां बुडोवपाक लागले आनी आमची शेतांची पिकताली ती आमची कुसोन वयताली तेन्ना आमी सगळे लोकांनी एकठांय जावन आमी एक झूज मारले आनी आमकां भरपूर मामलदार म्हणनाका डेप्युटी कलेक्टर म्हणनाका सिव्हिल कोर्ट म्हणा डिस्ट्रिक्ट कोर्ट म्हणनाका हाय कोर्ट म्हणनाका हे सगळे झुजान आमी वांटो घेवचो पडलो आमी झुजले आनी हे आमचे जे ट्रेडंट एसोसिएशन आहा ते आमच्या हातान दवरलें हें कोणाच्या आदारान जालां हें आमचे शेतकार भावा भयणां जी 245 ट्रेडंट आसा ताच्या आदारान आयज आमचे ही शेतां आमच्या शेतकाराच्या हातान आसा. म्हज्या मोगाळ भाव भयणानो तशेंच हांवें कोर्ताली फार्मर्स क्लब घडलो जेन्ना म्हाका आमचो कोर्ताली फार्मर्स क्लब घडपाक आमचो प्रकाश सरान म्हाका भरपूर हेल्प केलो आसा आनी हो क्लब घडपाक आमी आमचे शेतकार भाव भयणांच्या आदाराचेर आमी फार्मर्स क्लबाचेर पयलीं आमी पावर टिलर हाडले मागीर ट्रॅक्टर हाडले फार्मर्स क्लबाचेर आमी हार्वेस्टिंग मशीन हाडले इतल्यान काबार जावना आमी फार्मर्स क्लबाचेर हर्स वॅन हाडले मागीर एम्बुलन्स हाडले मागीर आमी मोरगांय हाडली हें आमी सगळे आमी जाता ते भाशेन आमी हे फार्मर्स क्लबाचेर तुमकां जाता ते भाशेन आमच्या लोकांक आमी पावयता. म्हणजे मोगाळ भाव म्हणटो म्हजे लागीं कितें जाता तें हांव तुमकां सदांच पावयल्लें आसा आनीक तसोच आमचो कोर्ताली विलेजीस स्पोर्ट्स क्लब कितली वर्सां 1995 पासून हांव आयज पासून हांव प्रेसिडेंट आसा आनी हो क्लब चलोवपाक म्हाका जायते आमचे भाव भयणांनी म्हाका हेल्प केलो तरी आसतना हे हेल्पाचेर आयज पासून हांव हो क्लब चलयतां आनीक हांव जाणा त्या टायमार हांवूय 3rd डिविजनाक 2nd डिविजनाक हांवूय गेवलां आनी असो करून करून जायतीं वर्सां जालीं म्हाका दिसता 20 वर्सां सुमार जालीं हो आमी लिगेक पार्टिसिपेट जाता आनीक हे फावटी आमी 1st डिविजनाक आमी 23 क्वॉलिफाय जाले मागीर रोखडेच आमी प्रोफेशनल लिगेकूय पावले. खरेंच म्हाका उमेद जावन आसा कित्याक हांव एक फुटबॉल खेळपी म्हाका हांवूय जाणा फुटबॉल कित्याक आनी भुरग्यांक आमकां एक्टीव करपाक हो स्पोर्ट्समॅन करपाक हांव सदांच म्हजे लागीं जाता ते भाशेन आमच्या जे भुरग्यांक हांव हेल्प करता आनी आयज आमचे सिनियर प्रोफेशनल लिगेक खेळटात आनी हालींच जरा खबर आसा जरा खबर आसा आमी पुलीस कप हे आमी जिखून आमी कोर्ताली विलेजीसांक जिखून दिले आसा हांगा सुद्दां आमी हाडलेले आसा. तशेंच आमचे यूथ आसात कोर्ताली विलेजीस अंडर-13 हेवूय भुरगे हांगासर आसात. तशेंच आमचे अंडर-15 हिवूय आमची गेम चलता अशें आमची एक्टिविटी चालू आसा आनी म्हजे लागीं जाता ते भाशेन हांव ह्या भुरग्यांक आमचे भुरगे जे आयज एक प्लेयर जावचे वा स्पोर्ट्समॅन जावचे तशेंच आमचे हांगासर आमची कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी बाकीचे आमचे गोल्ड मेडलिस्ट आसा नॅशनल गेमीन 37 नॅशनल गेम जाल्ली तातूंत आमचे गोल्ड मेडलिस्ट आसता ब्राउन मेडल आसा सिल्वर आसा हांगा आयज सर्टिफिकेशन करपाचें आसा. म्हज्या मोगाळ भाव भयणानो अशेंच आमचे म्हाका जाता ते भाशेन आमी जी म्हजी एक्टिविटी चालू आसा आमची तुमकां खबर आसा आमची कोर्ताली अर्बन कॉपरेटीव सोसायटी आसा हांगासर आनी ही घडपाक हो सगळो आमच्या कोर्ताली पंचायती लोकांचो म्हाका आदार आसा ताच्या आदारानूच हो म्हाका दिसता आमची जी कोर्ताली अर्बन कॉपरेटीव सोसायटी थंयसर आमी तुमकां खबर आहा आमी उदकाची बिलां घेता लायटीची बिलां घेता अशे तरेन आमी जाता ते भाशेन म्हजे लागीं जाता ते भाशेन हांव तुमचें बरें तुमच्या मुखार हाडून जें आमचें कितें सोंपेपण लोकांक जावचें हें तुमकां हांवें दवरलें आसा. तशेंच म्हजे मोगाळ भाव भयणो हालींच कोर्ताली मार्केटींग सोसायटी लिमिटेड हिवूय आमी केल्ली आसा हाचेरूय आमची एक्टिविटी चालू आसा. तशेंच हालींच म्हाका 1 म्हयनो देखून जावंक ना आनी एक एसोसिएशन आमी केल्लें आसा तें म्हणल्यार कोर्ताली कला केंद्र जे आमचे कल्चरल प्रोग्राम हे जावचे ताकाय लागून आमी हे हो एसोसिएशन घडोवन हाडलेलो आसा. आनी जेन्ना हांव कितेंय करता जाल्यार हांव पयलीं आमची कोर्ताली हें नांव घालून आमचें जें एसोसिएशन हांव घडोवन हाडटा कित्याक
कोर्ताली आमी कोर्तालीन जाला आनी कोर्ताली कॉन्फ्रन्सी आसा ताका लागून जेन्ना कितेंय हांव करता कितें एसोसिएशन कितें करतलो जाल्यार जे आयज हांव चेअरमॅन प्रेसिडेंट आहा जाल्यार सगळे कोर्ताली हाचेरूच हांवें नांव हें घडून आमच्या कोर्तालीचें नांव वयर चडचें अशें म्हणून म्हजें चिंतना आनी तुमच्या मुखार दवरलेलीं आसा. म्हज्या मोगाळ भाव भयणांनो, इनॉग्रेशनां जालीं, फावंडेशन स्टोन घातलो. तुमकां खबर आसा सांकवाडे आमचें बांदवडे जे रिटर्निंग वॉल आसा ती आमी रिटर्निंग वॉल बांदपाक 43 लॅक्साचो एस्टिमेट आमकां तो आयज फावंडेशन स्टोन घातलो. तशेंच आमी उपासनगर जे आमचें जोगर पार्क मिनी जोगर पार्क हांगा जें जावचें हाचोय फावंडेशन स्टोन घातला. तशेंच आमी ताच्या उपरांत आमी कांसावली जो आमचो बायपास रोड तो इतल्या वर्सां पेंडींग आसलो तोय आयज आमी फावंडेशन स्टोन घातलेलो आसा. तशेंच आमी गावडी वाडो आमचो वेर्ना केसरवाल हांगासर आमी आयज जें उदकाक लागून भरपूर प्रॉब्लम जातालो तांकां आयज उदक आमी रिलीज केल्लें आसा. तशेंच आयज लास्ट आमी केसरवाल स्प्रिंग इतलो तो ब्युटिफिकेशन जावपाक जाय तोवूय आमी आयज फावंडेशन स्टोन घातलेलो आसा. खरेंच हें आयज सगळें घडलां सेम सराच्या आदारान. तशेंच आमचे रवन गांवटे सर तशेंच गणेश सराच्या नांवान कित्याक तेंच्यान आयज म्हाका सपोर्ट केलो आनी सपोर्ट दिलो म्हणून आयज हें सगळें जावपाक पावलेलें आसा. म्हज्या मोगाळ भाव भयणांनो, आनी थोडेच ताणें हांव 2 मिनटांनी काबार करता. म्हजो सराक एक डिमांड आसा तो म्हणल्यार नॅशनल हायवे जेन्ना इतलो ब्रीज आमकां बांदला आनीक आमकां मातशें केसरवाल टू वेर्ना टायगन्सर हांगासर मातशें आमकां ट्राफिकाक जाम जाता. तुमी जाता बी फ्लायओवर ताका करून दिवचो हें म्हजें एक मागणें आसा. तशेंच आमचो हेल्थ सेंटर आसा हांगासर आमकां एक हेल्थ सेंटर एक 7 बेड हॉस्पिटल हें आमकां दिवचें कित्याक आमकां बांबोली वचपाक मातशें चड पयस पडटा कितें इलेक्ट्रॉनीक सिटी बी आसा. तशेंच आमचें कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सी कमदात आसा, व्हडली कमदात आसा, सांकवाडी कमदात आसा, केलोसी कमदात आसा, कोर्ताली कमदात आसा. हांगासर आमकां एक इंटर जावचो हो म्हाका तुमचो आदार जाय. तसोच म्हाका म्हजें एक स्वप्न आसा आनी तें स्वप्न म्हणल्यार ओल्ड एज होम हें जावचें, हें आमचें कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सी जावचें हेंवूय म्हजें एक तर म्हाका तुमचो आदार जाय. तसोच एक जॉगर पार्क एक आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सी जावचें. तशेंच आमचे 20 पॉयंट प्रोग्राम जे आमचे थोडे घरां ना तीं घरां दिवचीं हें इतलेंच सांगून हांव आमच्या सगल्यांक चड टायम घेनासतना आमचे सगळे भाव भयणांक तशेंच आमचे आयचे गेस्ट हांगा आमचे प्रमोद सर मागीर आमचो गांवटे सर मागीर गांवकार सर बाकीचे आमचे सगळे गेस्ट हांव तुमकां सगल्यांक हांगासर आयले म्हणून खरेंच काल जाता देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. फेस्टीव सिजन सुरू जालो की खुबशे कार्यक्रम आसतात आनी नाताल जालें नवें वर्स आयलें की अदर दॅन वेडिंग्स देर आर मेनी मोर सेलिब्रेशन्स. पूण हांगा येतकर एक व्हड संख्येन आंतोन बाबाच्या बर्थडे सेलिब्रेशनाक तुमकां सहभाग ते पळोवन एक कळटा की ताजो मोग तुमचेर आनी तुमचो मोग ताजेर बऱ्या प्रमाणात आसा आनी घट्ट आसा ही हांगा सारकी दिश्टी पडटा. आमकां निवडून येता लोकांच्या आदाराचेर पूण निवडून येतकर प्रॉमिसीस जे आसतात बाकीचे कितें आसता खुबसो भर आसता आनी ताच्या खातीर जेन्ना अपक्ष आसता हांव 2दा अपक्ष जालो आनी तो टेन्शन कितें आसता कामां करून घेवपाक डेव्हलपमेंट कितें घेवपाक कित्याक लोकांची अपेक्षा सगळ्या कडेन आसता. ती अपेक्षा पूर्ण करतले जाल्यार आमदाराक त्या प्रमाणे काम करचें पडटा आनी आमदार काम करचो पडटलो जाल्यार सरकाराचो तेंको तितलोच जाय पडटा ना जाल्यार तो विशय थंयच उरता. म्हाका हांगा खूब बरें दिसता की आंतोन बाबाक बरें डिसिजन घेतलें मुख्यमंत्र्या बरोबर लागलो मुख्यमंत्र्यान ताका पूर्ण विश्वास दवरून ताचेर डबल इंजीन सरकार सेंटराच्यान आमी हांगा म्हणटा पूण गोंया भितरूय डबल इंजीन म्हाका दिसता आमचे दोतोर प्रमोद सावंतांनी आमच्या आमदारान आमदारान दाखयला. स्वभावाचो कितें तो गणेशान सांगलो माय थंड उडोवपी सगळें आयकून घेवपी पूण जेन्ना एंट्री मारता फॉस कशी एंट्री मारता एकटो येता 7-8 जाण अशें येता हल्ला बोल म्हणजे काम करूनच दिया म्हणून
म्हणून भाऊन सांगता सरकार सांगलें की ते येता आनी सांगता, पूण सांगता कसो हें आमच्या लोकांचें काम जावपाकूच जाय म्हणून. आपलें कांयच घेवन येना तो, आपलें कितें हेल्प कर काय ना, कितें आसा तें लोकांक अर्पण करपा जाय, आपल्याक करपा जाय म्हणून. भुरगेपणाच्यान आमी आगशे कुट्टाळे म्हणून पणजे आमी बसीन बसताले तेन्ना आगशे कुट्टाळे कंडक्टर उलो मारतालो आनी आगशे पर्यंत पावताले. ब्रीज क्रॉस करपाक कुट्टाळे पावपाक गडगडाक येताले की ब्रीज पडटलो काय ना हो तकलेन येताले. याद कित्याक करून दिता, पळय मुख्यमंत्र्याकूय म्हणलें थोडे प्रकल्प सोंपले की लोक विसरतात कितें आशिल्ली पयली वास्तुस्थिती ती. त्या वटेंतल्यान हेवटेन कनेक्ट करपाक आमी फेरी बोटीन गेले, हेवटेंतल्यान कनेक्ट करपाक हेवटेन ब्रीज आमचो सारको नाशिल्लो. 2014 नरेंद्र मोदीजीचें सरकार, गडकरीचो सपोर्ट, आमचे मनोहर भाई आनी आतां आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत ह्या टिमीन जे आज उजवाड हाडून दिला ते म्हाका दिसता कुडचडकारांक मॅक्झिमम बेनिफीट मेळटा इन दीस टायप ऑफ डेव्हलपमेंट. आनी हे डेव्हलपमेंट करता आसतना तितलेच हांगा कोडतारच्या लोकांनी तितलोच सपोर्टूय केल्लो आसा. आमकां मडगांवच्यान पणजे पावता आसतना अडेज वरां लागतालीं आनी शुअर नाशिल्लें पावतलें काय म्हणून. पूण त्या टायमार तुमकांय भरपूर त्रास जालो आसतलो आनी डेव्हलपमेंट जेन्ना जाता तेन्ना थोडो त्रास जाता, पूण तातूंतल्यान मागीर जे भायर सरता ते सगळ्यांक हेल्प करता. आमचो पर्वरीचो आतां फ्लायओव्हर आमच्या चीफ मिनिस्टरान सेंटरा कडेन व्हरून सँक्शन करून पयर बड्डे दिसा, ताज्या बड्डे दिसा, म्हजो बड्डे नाशिल्लो, ताजो बड्डे आशिल्लो, पूण त्या दिसा ताज्या बड्डे दिसा कुट्टाळेचो जुवारीचो ब्रीज ताणें इनॉग्रेट केलो आनी आमचो पर्वरीचो फ्लायओव्हर त्या दिसा इनॉग्रेट करून उडयलो. डेव्हलपमेंट जास्त आसतना ही गाडी जी आमच्या सीएमान आमचे सगळे बरोबर जावन जे करता ते पर्यटन खातें खास करून मुख्यमंत्र्यावर पुस्तकर एक जाता की आमी एक प्लॅन असो आसपाक जाय की नॉर्थ आनी सावथ बायफर्केट जावंक जायना. लोकांक खूब संवय जाल्या राजकारण करपाची की सावथ कुशीक दवरला आमी नॉर्थार घालता म्हणून, कांयच ना म्हणून. मुख्यमंत्र्यान सांगला की दोनूय एअरपोर्ट जशे चालू उरतले सावथाच्या लोकांक तशेंच सावथाक सुविधा तितल्योच वाडपाक जाय. आनी ताच्या खातीर एक उदाहरण म्हणल्यार आयच्या सकाळच्या दनपार पर्यंत जे मुख्यमंत्र्यान इनॉग्रेट केली कामां तातूंतल्यान गणेश भवन उलयल्ले ते पर्यटन खात्या तर्फे लॉंग पेंडींग केसरवाल स्प्रिंग भुरगे आसतना येताले. आज पळोवन गेलो जाल्यार म्हाका मातशें वायट दिसलें, पूण एक तुका मुख्यमंत्र्या तर्फे एक गॅरंटी दिता, पर्यटन खातें हांव आनी गणेश भाऊ आंतोन बाबा बरोबर बसून बेस्ट अवेलेबल फॅसिलिटीज ते केसरवाल स्प्रिंगाक घेवन बरे एमेनिटीज तयार करून पयलींची यादी भुरग्यांक जे आज जाणटे जाल्यार तांकां पयलींच्यो यादी करून दिवप ही जबाबदारी आमी घेतात. आयच्या दिसाक आंतोन बाबा देवा कडेन मागता की बरो आरोग्य आयुश्य बरें दिवचें, ताची बायल झेडपी आसा, टीम बरी आसा, तुमचो असोच ताजेर विश्वास आसचो, ताजे हात पांय घट करचे, तो कामां करपाक ताका फुडें व्हरता आसतना आनी ताका कितें जमता तें म्हाका दिसता 100% चीफ मिनिस्टर सगळ्या डिपार्टमेंटा तर्फे तांणी मागणी घाल्या ते 100% करतलो अशी म्हाका पूर्ण खात्री आसा. आयच्या दिसाक ताणें सत्कार कार्यक्रम दवरिल्लो आसा. सत्कार सगळे सत्कार म्हणून सगळे शुभेच्छा दिता आनी आयच्या दिसाक आंतोन बाबा आमच्या मित्राक पूर्ण तरेन बेस्ट विशीस दिवन मी दोन उतरां सोडयता. सगळ्यात पयलीं म्हणल्यार सगळ्यांक थँक्यू. मी हे आमचे जे कितें बारीकशे एक्नॉलेजमेंट केले आनी ते सुद्दां सीएमाच्या हातान, ताका लागून हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. हांव लोकांक रिक्वेस्ट करूंक सोदता की तांचे जर स्पोर्ट्सान कितें जर विशय आसात ते ताणें घेवचे आनी ह्या वेटलिफ्टिंगान जर म्हत्व दिवचें पडलें जाल्यार आमचो कोच दयानंद हलमलकर ताच्या नेतृत्वा सकयल आमी व्हडले जाले आनी जर कितेंय जर आमी लोकां खातीर बरें करूंक शकले जाल्यार आमचें नशीब. थँक्यू. संस्कार केला तो एज अ सोशल वर्कर वर्क काय केला तुझ्या गांवांत ताच्या तेका दिसलें दिसता आशिल्ली तो सरकार म्हाका कांय नाका जेन्ना तेणें दाखयला डबल इंजीन सरकार त्याक आदार दिलो ते भाशेन आमच्या कोताळी कॉन्स्टिट्युएन्सी हांव सदां म्हणून येयलो डबल इंजीन एम एल ए आनी दुसरे
एक्झॅक्टली आज आमचें काम जायते फास्ट जाता आनी सरकाराचो आदार मेळटलो म्हणून आनी हांव मिडियाकूय आजून तर पेपर पडटा आमचे जायते पोस्ट आमचे आले आनी आमकां ते आज आमच्या जायत्या एमएलएंचो बर्थडे आसा बरें दिसता की आज सण गांवांतले मतदारसंघांतले बरे कितें गांव करून सिटीजन ऑफ दीस विलेज आज विलेज जल्म आसा बरें दिसता की आमी ह्याच गांवांत वाडले केजी टू SSC ह्याच गांवांत आमी भुरग्यांक सांगपाचें वचून कोटीन वचून फुडें आमी अशें मनशाक कितें जालो इन्स्पिरेशन आमकां सगळ्यांक दिसता अंतोन वालेचो मनीस आज ह्या घरांतल्यान वयर करून शेतकारां खातीर गांवच्या लोकां खातीर इतल्या बरें काम करता सगळें शिक्षण गेरामाळा जे आमचे सगळे गांवांत आज तांचे इन्स्पिरेशन घेवन वेगवेगळे आज वाडिल्ले आसा आमी आंदोलन पळयलां की कोविडाच्या वेळार जेन्ना जावन एक ड्रायव्हर नासतना सुद्दां तो एम्ब्युलन्स ड्रायव्हर जावन कोवीड पेशंटांक सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचें हांव काम करतालो थंय सुद्दां इंक्लुजन घेवन येतालो असो मनीस म्हाका आज फावो जाल्लो आसा अशा बऱ्या मनशां खातीर आमी इन्स्पिरेशन घेवन आमचे उरिल्ले सगळे सिटीजन्स जे गांवकार लोक आसा ते ताका सगळ्यांक तेंको दितले आनी आज ताका वाडदिवसाच्या